गोंयभरांतल्यो जिल्हा पंचायतीच्यो निवडणुका आज सुरू आसा आणि निवडणुकीच्या निमित्तात पुराय 50 जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकी सकाळपासून खूप मोठ्या उत्साहात सुरुवात केला। हांव समेस्त गोंयच्या सगळ्या मतदारांक जिल्हा पंचायत मतदारांक आव्हान करता की सगळ्या जाणांनी मोठ्या प्रमाणात भायर सरून 100% मतदान करचें। जिल्हा पंचायत ह्यो निवडणुका ग्रामीण भागाच्या विकासा खातीर खूप म्हत्वाच्यो निवडणुका आसा आणि त्या खातीर ह्या निवडणुका कडेन पळयता आसतना तितकेच इम्पॉर्टन्स दिवन सगळ्या मतदारांनी ह्या निवडणुका कडेन पळोवचें। आपलो जिल्हा पंचायत सदस्य तो निवडून काडटा आसतना ग्रामीण भागाचो कसो विकास करतलो हाच्या खातीर मतदान करचें। या लोकशाहीच्या देशान म्हाका आतां पयल्या फावट म्हाका आतां मतदान करपाचो चान्स मेळ्ळा तातूंत म्हाका खूब प्राऊड फिलींग येता आनी खूब रिस्पॉन्सिबल आसा अशें दिसता। आनी आतां बऱ्या हितूर भायर येवचें घरांतल्यान आनी वोटींग करचें आनी आमच्या गोंयाक आनीक सशक्त करपाक स्वयंपूर्ण करपाक मत दिवचें।